Hey guys, good morning. Welcome back. Guys, आता उठोन न्ही तोंड बीन धुयलें आतां न्ही हांव चंय न्यू सगळी हें केलें क्लिनींग बी जालें. आयज वेदर दाखय तुमकां हांव चंय पावस बरो ना पूण बारीक बारीक पडोन गेलो आनी चंय आतां हें बेल्कनी बी धुयली. ओके, आतां मुगे क्लिनींगूय जालें घराचें स्विपींग सॉबींग सकाळ सकाळ उडय. हांव बेगीन उठत गायज, म्हाका चड उगत न्हिदो बरो लागना. सुट्टेक मारल्यार हांव बेगीन उठता आनी कामां दिसता उठताय 4 वरांचेर आनी आयजूय बेगीन. आनी आयज एक सांगपा म्हळ्यार हांव बेल्कनी धुयतालें. बेल्कनी धुयता म्हाका सकला मुगे P3 3rd फ्लोरार मुगे पार्किंग आहा न्हू. चोयल्यार थिंग कोण मुगे पार्किंगा बोर्ड नेम नंबर प्लेट आहा न्हू, ती स्क्रू काण सकला उडयली. लोक हिंग हे भाशेन सतायताय कित्याक मुगे पार्किंगा गाडी ना न्हू म्हणटरी हिंग लोकांक पार्किंग नाय आनी ती पार्क कोत्ताय तांकां अलावड ना न्ही अशें कोणाल्या पार्किंगा पार्क करपाक. तो मुगे पार्किंग हांवें 2-4 पाट दिल्लें लोकांक हें पार्क करपाक, पूण तांकां ती हॅबीट जाता न्हू. मागीर तें कितें कोत्तलें आयज काल पार्किंग खूब म्हारग आहा फ्लॅटा भाशेनूय तो तें आनी तेंय जाल्यार 3rd फ्लोर P3 आहा. तो हांव सकला गेलें. सकला वचोन मातशें स्क्रू लायले तेका हें, पूण तो टायट जालो ना. म्हाका स्क्रू ड्रायव्हर ना. आतां हांव चोयतां कोणाको स्क्रू ड्रायव्हर मेळ्ळ्यार तो स्क्रू ड्रायव्हर घेवन तेका टायट कोत्तलें. हितूंकू मुगे आयज टायम गेलो. मागीर लिफ्टान गेल्यार लिफ्ट बंद जालें. लायट गेली आनी म्हाका 10 मिनीट लिफ्ट तें जनरेटराचेर स्टार्ट जावपाचो एक 10 मिनीट लागताय. मागीर तितून लिफ्टां आटकलें. मागीर थिंगसान आतां येयलें आनी सगळी हें जालें. आतां हांव प्रेयर करूंक बसोतां आनी मागीर हांव तुमकां आयज कांय ना सुबेज दाखोवपा सारकें, कित्याक आयज हांव भायरूय वचना, मिसा बी वचोन येयलें हांव आनी सगळ्यांचें हेंचें आहा अशें. चोय आयज कितें रांदिता कांय ना, बाजारूय कांय ना हाडलेलो. चोया कितें फ्रिजी आहल्यार मागीर रांदपाक म्हाका टीन आहा, टीन वायट चिकन मीट आहा धाकटुलेशें आहा मुगे फ्रेंडान दिल्लें. तेच चोया चिली फ्राय बा कितें कोत्तलें आनी आतां हांव प्रेयरा बसोतां हें कर आनी मागीर हांव तुमकां मेळटा. ओके गायज, स्टे ट्यून. सो तुमगे मॉर्निंग कशें जालें आयज मुगे मॉर्निंग सकाळ टेंशन वालें. तेन्ना नंबर प्लेट काडलो म्हळ्यार व्हडली टेंशन, कित्याक हिंग लोक न्ही तेशें करूंक सोदताय काण बारडोवपाचें मागीर आपणाक गाडी हाडून लावपाचें. आमी पयशे पे केलो आहाय तेका, फ्लॅट घेतलो पयशे पे केलो आहाय न्हू पार्किंगा देखून, जाल्यार आमी कितें हें करूंक जाय न्ही. सारकें न्हू, आयज गाडी ना केन्ना ना देवान दिली जाल्यार जाय. पूण आतां सद्या मुगे घरा लोन आहा थंय गाडी बिडी हांव चिंतना. आपणागे जशें आहा तेशें चलपाचें. तो हांव बसीन येता बसीन वयता. तो गायज हांवें सगळें जालें क्लिनींग जालें सगळें. आतां आमचें आतां ऑल्टर आतां बायबल घेवन बसोता, प्रेयर कोत्ता आनी मागीर तुमकां मेळटा कितें रांदपा जाय तें नोणा. ओके, स्टे ट्यून गायज, स्टे ट्यून. हे गायज, वेलकम बॅक. गायज आयज ना पावस जोडटा पूण हांव न्ही आतां घरान कितें आहा न्हू भाजी बी हाडून तो आयज हांव तुमकां दाखयतां. मुगे संडे हांव कितकोन स्पेंड कोत्तें आनी कितकोन मुगे सगळें हें काम हांव सेटींग कोन्न दवरतां. कित्याक कामां सकाळीं वयता 6:30 भायर सरता ते राती 8 पावता. तो टायमूय मेळना न्हू. तो संडे हांव सगळें प्रिपेर कोन्न दवरता गायज. तो हांव तुमकां मुगे प्लॅनिंग दाखयतां आनी तुमी कोणू काम कोत्ताय जाल्यार ह्या भाशेन तुमकां इजी पड जाल्यार प्लॅन करूया. कित्याक हांव ह्या भाशेनूच प्लॅन कोत्ता गायज. चोय हांवें आतां त्या दीस संडे दीस वचोन भाजी हाडलोली. ओके, संडे दीस न्ही, मंगळारा दीस भाजी हाडलोली, नॉट संडे. समटायम आय गो ऑन संडेज, बट सी हांवें भाजी हाडलें तें हांव भाजी हाडून कितें कोन्न दवरतां. सो हांव भाजी हाडून पॅकेट कोन्न दवरतां, कळ्ळें न्हू. आतां ट्युजडे हाडलोलें न्हू. ट्युजडे हाडलो म्हणटकूच चोय सगळें शेअर कोत्ता हांव. आतां हे 1 दिसा पासत, हे 1 दिसा पासत, हे 1 दिसा पासत, हे 1 दिसा पासत आनी हे चोय बटाटे हाडलो तांकां आतां कॉम फुटोंक लागले कित्याक पावसा दिसा न्हू म्हणून आतां हांव ताका बॉयल करून फ्रिजीन दवरतां. आतां हांव तुमकां सांगो वयतां, हें सांगो सोदितां की आतां हेका धुयतलें कट करून परतून डोब्यां पॅक करून हांव परतून फ्रिजीन दवरतलें. सो 1 दीस मंडे, ट्युजडे, वेनसडे, थर्सडे, फ्रायडे मुगे 5 दिसां 5 भाजी म्हाका डोब्या जेवणाक लागताय न्हू. तो आतां हांव संडेचें हेजे भाशेन प्रिपेर करता. आनी हांवें मिरसांग हाडलोली. आतां ह्यो मिरसांग चड आहाय, थोड्योश्यो दिना जाल्यो म्हणटकूच म्हाका चड हाडूंक पडल्यो. तो हांव आतां हेजें पेस्ट करून फ्रिजीन दवरतलें. अशें करून दवरल्यार सुकोताय न्ही म्हूण पेस्ट करून दवरलें न्हू. इल्लेशें तेल घालून पेस्ट करपाचें मिक्सरान आनी ताका
फ्रिजीन दवरया मागीर कितले दीस उरता तें बरें करून कळ्ळें न्हू म्हयनो मायज देखून वयता मागीर इल्लोसो तूं कातोचे बदली इल्लो पेस्ट घाले जशें जिंजर गार्लीक पेस्ट घाताय न्हू त्या भाशेन तो आतां हांव कितें करता जाण गायस हांकां धुयता सगळ्यांक धुयता ओके आनी भेंड्यां बी पुसून हांव तांकां कट करून मागीर तेंगेली हें डब्यान हांव तांकां दवरता मागीर डेली येयन सांजची हांव येयन एक डब्यांतले एक पॅकेट अशें काडून हांव तें भाजी करता डेली एक भाशेचें ओके सो हिंगा हांवें तेंडलां भेंडे कॅबेज आतां कितें म्हाका मार्केटां मेळना पावसा दिसांनी त्यो भाजी हाडल्या हांवें जे मेळटा न्हू जे भाशेचे आनी हांव हातीच भाजी हाडटा कॅबेज चड अशें हांव खायना म्हाका सॅलड लायक पूण आतां कांय ना म्हणटकच डब्या पावसां कांय मेळना न्हू म्हणटकच अशें करून करूंक पडटा आनी चोय दुदया भाजी हांवें दाखयलो हा ती चण्या दाळ घायन ओके हे पाटी हांव दुसरी भाशेन करतलें आनी चोय बटाटे करून दवरता म्हणजे आयज सॅटर्डे संडे आहा न्हू सगळे संडे हांव प्रिपरेशन करून दवरता गायज तो म्हाका इजी पडटा नाल्यार कामां सान येन टायम मेळना मागीर सकाळीं 4 उठाय केदोन उठोन कातुरतलें कोत्तलें सगलें धांवपळ खूब जाताय ओके गायज आनी हांवें गोंय गेलोलें न्हू हांवें सुंगटां हाडलें म्हणजे ओनियन दिलोली म्हाका सुंगटां तो हे सुंगटां आयज हांव कडी करूं वयता सगलें न्ही थोडेशें घेतलें इतलें म्हाका 2 टायमां कोडे कितले जाय इतलें पुरो एक मुठभर सुंगट घेतलें आनी आतां हांव तेंचे नाल्ला मसालो करता मसालो दाखयता तुमकां मागीर आतां पळय सद्या हांव हांकां धुयन बीन सगळें कटींग चॉपिंग करून कित्याक भायर चड गो दवरलें फ्रिजीन तूं हाय न्ही भाजयो चड गो दवरल्यार पिड्यार जातल्यो म्हणून आतां हांव तांकां पयलें निवळ करता आनी मागीर तुमकां रांदीत तें दाखयता ओके आयज मुगेलें शीतकोडी आसतली सुक्या सुंगटांची आनी तोर घायन करतलें कित्याक तोरूय हांवें गोंयसान हाडलें ओके जित्या तोर घायन हांव सुंगटां कोडी करता शीत करता आनी म्हाका म्हगे फ्रेंडान हेंचो हें दिलो तें कुवेट्सान येयलोलें न्हू हें वायट चिकन मीट हेंचें वायट चिकन मीट हेचें चिली फ्राय भाशेन करतलें हें कितें हेजें कितें टुना गायस हें चिकन न्ही टुना म्हाका सर चिकन म्हूण टुना बरयलो वायट मीट टुना ओके तर हेजें चिली फ्राय करतलें ओके आयज सुंगटां कोडी करता शीत करता आनी सगळें शीत आनी हे बटाटे हांव कुकरां कोट गायस आनी शीत मागीर तेजे फाटल्यान कुकरांकू घातलें कित्याक हांवें कुकरांकू रांदताय न्हू हांवें तुका सांगिल्लें हेचें आतां दाखयता शीता तांदूळ देखून हेचें हांवें धुयन भिजयले ओके अशें करून भिजोवपा पडटाय बरें लांब जाताय मागीर हे बासमती ते हाफ क्रश हाफ आसताय न्हू ते बासमती आख्खे न्ही आख्खे बिरयानी यूज करता हांव तो गायज हांव आतां ह्या भाशेन तुमकां दाखयता म्हगे संडेचें म्हगे विकेंड कितको आसता तें आतां म्हगे जालें झाडू बिमान जालें सगलें चोय पियाव हेचें पावसा बंद दवरता न्ही तें हांवें तुमकां पयलीं दाखयलां आतां मातशें आऱ्या दवरलें तेंकां कित्याक जाणां नाल्यार ते पिड्यार जाताय न्हू कुसो लागताय म्हूण मातशें शेनवार आयतारा हांव घरा आसत न्ही तेंकां हे भाशेन नाल्यार पेपर घायन पेपराचेरय घायन दवरता पूण आतां आयज सद्या हांवें अशें दवरलां टायम ना म्हाका म्हणून कित्याक आयज तुका हांवें तुमकां सांगिल्लें हांवें सकाळीं वचोन म्हगे टायम हांव लिफ्टांकूय मातशें स्टक जालें कितें लायट गेल्यानी आनी मागीर तें पार्किंगा म्हगे नंबर प्लेट बी कोणें काडपाक हेंका ट्राय केलें तो हांवें तेका लागून म्हगेलें टायम आयज जालो आतां कितू वर जालीं 10:30 जालीं न्ही आतां हें सगलें करता म्हळ्यार म्हाका देनपार जातलें तो गायज हांव तुमकां दाखयता स्टेप बाय स्टेप ओके तर ह्या भाशेन कितें म्हगे आयचें ओके अशें करून आतां ह्यो सगल्यो भाजयो बिजयो सगल्यो धुयन क्लीन करून कट करून तांकां हांव फ्रिजीन घालता ओके गायज तुमी ऑल स्टे ट्यून आय विल सी ऑल सो गायज हेंचो आतां हें सगळी भाजी न्ही धुयन पुसून हांवें कट करून दवरली आतां हांकां कवर करून फ्रिजीन दवरता चोय हिंगा कॅबेज आहा ओके मंडे ट्यूजडे वेनसडे थर्सडे एंड फ्रायडे हेचे बटाटे चोय बरें बॉयल जाले केन्ना बटाटे बॉयल जायना भितर निबर उरताय म्हण हे पाटी हांवें सुबेज सिटी काडले म्हण ते एक्स्ट्रा हेंचो पुंटवले ओके गायज आनी आतां हांव तुमकां न्ही हेचो ह्यो मिरसांगो आतां हांव पेस्ट करतलें तुमकां हांव दुसरो व्हिडियो दाखयता तेजो कित्याक जाणा नाल्यार व्हिडियो चड व्हडलो जाता म्हगेलो न्ही म्हणून हांव आतां हें करता आनी हांव तुमकां सुंगटां कोडी कोत्ती आनी शीत आयज म्हगे जेवणां कितें आहा तें दाखयता तुमकां ओके गायज हेंचो आतां ह्या भाशेन आहा म्हगेलें चोय तुमकां कशें लागलें तें सांगाय ओके गायज तर चोय ह्या भाशेन आहा म्हगेलें आयचें ब्लॉग दाखयला आयज हांव घरा आहलें म्हगे घरा काम करून मागीर हांव प्रिपरेशन कशें करता म्हगे विकाक कशें करून म्हगे टायम मॅनेजमेंट करता तो ह्या भाशेन हांव टायम मॅनेजमेंट करता गायज आनी तुमकां बरें लागला तुमकां कितेंय सजेशन आहा आनीकूय तुमकां दुसरी भाशेन कितें सजेशन आहा जाल्यार म्हाका सांगाय तो इजी पडटा हे भाशेन कामां वयता कामां सायन कशें करून एकलें आहल्यार एकलो मनीस घरा आहल्यार कितें करून सगळीं मॅनेज करूंक पडटा कामां सायन न्ही सगळें घर साफ कोरयाय रांदयाय मागीर सगलें A to Z
फूल हाऊस होल्ड वर्क म्हाका एकल्याकूच करूंक पडटा, एकल्या म्हणटकूच आनी टायमूय आसना न्ही, इन अ शॉर्ट टायम सगळे कंप्लीट करूंक पडटा. सो ते तुमकां कशें लागल मुगेलें हें सगळें तें तुमी म्हाका कमेंटां सांगाय, आनी तुमकां कसली आयडिया आहा जाल्यार तीय सांगाय, शॉर्टकट कशें करून करूंक जाता तें मॅनेजमेंट न्ही. कित्याक म्हाका हार्डली न्हिदो मेळटा. चोय राती 8 येयलें मागीर येयन मागीर सगलें रान कोर आनी मागीर सगलें न्हांव रोप धुयता, डेली ड्रेस धुवन घाता, कित्याक हँड वॉश कोत्ता. सगलें हांव काम कोन्न मागीर न्हिदोत म्हळ्यार 1 जाता आनी 4 उठोता. 8 hours न्हीद जायना न्हू. तर हांव कंप्लेंट कोन्ना, इट्स गूड, यू मस्ट डू वर्क. हार्ड वर्क कोत्ता न्ही बरें आसता, एक्टीव आसता, बरें उरता आनी वॅल्यूय जाणाय आमी न्ही. अशें म्हण आयज हांवें तुमकां मिन्स हांव हें मुगे स्टोरी सांगता गायज. तुमकां कशें लागत तें तुमचो हें, तुमकां बरें लागल्यार तुमी अशें करून करूं मॅनेज करया, आनी तुमगेलें कितें दुसरें आहा जाल्यार मॅनेज करून दाखोया म्हाका. आनी हें गायज न्ही तुमी म्हणटली प्लास्टिकां कित्याक गायलां, प्लास्टिकां कंटेनरां त्या फ्रिजीन दवरूंक बऱ्या पडटाय प्लास्टीक कंटेनर्स. आनी हें न्ही जितें आहा न्हू रांदलो जेवण खूंय न्ही प्लास्टीक कंटेनर, एक्चुली प्लास्टीक यूज करूं नाका, हांव सजेशन कोन्ना गायज की तुमी प्लास्टीक यूज कराय, कित्याक प्लास्टीक इज नॉट गूड फॉर हेल्थ. बट हांव यूज कोत्ता कित्याक हें हालीं रॉ आहा न्ही, कच्चें आहा न्ही, शिजलो ना हें जेवण, म्हणटकूच हांव प्लास्टिकां घायन तेंकां हें कोत्ता, धुयन बीन बरें पुसून बीन तेंकां बंद करून हांव फ्रिजीन दवरता गायज. हेंचो ह्या भाशेन आतां हांव कितें कोत्ता, हेंकां सगळें धांकोन लायता आतां ह्या भाशेन चोय, ह्या भाशेन कवर करून सगळें अशें करून हें धांकोन लायन ह्या भाशेन कंटेनर सगळें बंद करून मागीर तेंकां फ्रिजीन दवरता. मागीर तें इजी जाता डेली एक एक हें करपाक. हे बटाट मातशें गरम आहाय न्ही तेंकां निवली म्हणटरी मागीर दुसरी कंटेनरां घालून दवरतलें. म्हणजे ह्या भाशेन सो एक एक करून न्ही इजी पडटा गायज. नाल्यार न्ही काम आनी हें दोनी मागीर ते मॅनेज करपा मातशें प्रॉब्लम जाता न्ही एकल्या आहलो कडेन. सो ह्या भाशेन आतां अशें करून आतां हांव तेंकां सगल्यांक फ्रिजीन दवरता. चोय मुगे फ्रीज चोय ह्या भाशेन ऑर्गनायज करून दवरता एक चोय. तो सगलें चोय कॅरेट आहा सगलें आहा मुगे फ्रिजीन. ओके चोय ह्या भाशेन चोय अशें करून आतां हे कंटेनर दवरले न्हू तो एक एक काडूंक मेळटा न्हू. चोय हिंगा हें तूं आहा जिते कोथमीर आहाय तुमकूय मिरसांग आहाय, चोय टोमाटान धुयन अशें करून बास्किटान तो बरी उत्ताय फ्रिजीन. ह्या भाशेन दवरल्यार सगळीं कवर केल्यार न्ही मागीर ते पिड्या जाताय. सो हिंगा त्या भाशेन सो हे मसाले सगळीं मासांचे मुगे फ्रीज न्ही ह्या भाशेन ऑर्गनायज करून दवरला आसता सगलें. ते सगळें मसालो पेस्ट करून दवरूंक पडटा गाय चोय. तेंचे सगलें चोयलें न्हू फ्रिजीन हे भाशेन सगळीं दवरता. आनी मागीर हांव मागीर जायते दोना काडून एक यूज करपाक बरें जाता. ओके गायज. तो तुमकां कशें लागल मुगेलें हें अरेंजमेंट. आनी आयच्या दिसा हॉलिडे हांव कितें काम करता तें तुमकां दाखयलां हें. आनी तुमकां बरें लागत जाल्यार लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय. सबस्क्रायब करपाक विसर नाकाय गायज. सबस्क्रायब कराय. सबस्क्रायब कोन्नाय सगळीं व्यू करताय बरे व्यू येताय पूण सबस्क्रायब कोन्नाय. सबस्क्रायबर वाडोयाय गायज मुखार वचोंक जाय. हांवें सांगिल्लां पोत्तून सांगता मुगे पयलीं चॅनलार खूब सबस्क्रायबर आहलोले पूण मॉनिटायज जावं ना. आतां 13 सबस्क्रायबर आहाय ते न्यू आहा 1 म्हयनो जाला चालू करून न्ही. तर तुमी प्लीज सबस्क्रायब लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय आनी कमेंटां सांगाय. प्लास्टिकां हांवें तुमकां सांगिल्लां अगर कोणू कमेंट करताय प्लास्टिकाचे यूज करूं नाका हांव जाणा. हांव फकत तें कातून दवरता पूण तितून गरम जेवण घालून दवरना कित्याक गरम जेवण माल पडटलें त्या भाशेन. ओके. आनी खूब कंटेनर म्हळ्यार कितें कोत्तली ही इजी पडटाय लायट पडटाय न्ही लायट वेटांकूय अशें म्हणून. ओके. तो गायज हांव मागीर मेळटा तुमकां मागीर. आतां हांव कितें कोत्ता सुके सुंगटां कोडी कोत्ता म्हण तुमकां सांगलेलें आयशीत कोडी सुके सुंगटां आनी तेका दाखयलें तेका चिले तेच दुसरो व्हिडियो कोत्ता कित्याक नाल्यार चड व्हडलो जातलो. ओके. सो गायज हांव सेकेंड आतां रांदूंक वयता पूण हांव दुसरी व्हिडियो कोत्ता सेकेंड व्हिडियो. ओके. सो टील देन bye guys. Thank you for watching. Stay safe, stay healthy and happy eating and healthy staying. Okay. Bye.